म्हणून एक गजाल लक्षात घेयात की जिल्हा पंचायत ही तुमकां मेळिल्ली पावर न्ही, तर जिल्हा पंचायत ही तुमकां मेळिल्ली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. तुमी दिवपी सर्वीस, सॅक्रिफायस आनी अकाउंटेबिलिटी आसा. तुम्ही लोकां खातीर कशा पद्दतीन सर्वीस दितले, तुम्ही कशा पद्दतीन लोकां खातीर सॅक्रिफायस करतले आनी ताजी अकाउंटेबिलिटी कशा पद्दतीन दितले हें चड म्हत्वाचें आसा. म्हणून आमी हें फुडें वता आसतना त्या खातीर डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी हातूंतूय तुमकां पावर्स उरतल्यो. हाज्या फुडें तर आमी वेगवेगळे कडेन कशा पद्दतीन तुमकां पावर्स दिवप हें आमी हांव आनी आमचो पंचायत मिनिस्टर मेळून ठरयल्या. हांव येता आसतनाच आतां DOP कडेन आनी मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो की प्रत्येक ग्रामसभे खातीर तुमकां इन्विटेशन ह्यान फुडें कंपल्सरी हे तुमकां ग्रामसभेचे इन्विटेशन्स तुमकां येतले. त्या ग्रामसभेक तुमकांय बी मानाचें स्थान स्टेजीचेर बसपाक मेळटलें. इवन दो आमी जशें म्हणटा की पंचायतीच्या लोकल मिटिंगेक तुमकां आपोआप ते कंपल्सरी आसतले. थंय तुमकां वोटींग रायट नसलो आसत सुद्दां आसत जाल्यारूय तुमकां इन्विटेशन्स हे तुमच्या खातीर येतले. आनी हें करता आसतना पंचायतीच्या वेगवेगळ्या कामात म्हणजे आमी म्हणटा तशें ऑब्स्ट्रक्शन हाडपा खातीर न्ही, तर सपोर्ट करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो रोल खूब म्हत्वाचो आसा. आनी ताका लागूनच तुमच्या विजनरींतल्यान आमी अशें म्हणटा की वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट हे कशा पद्दतीन फुडें व्हरतले हाजो भर आमी सगळ्या जाणांनी दिवपाक जाय.